खासा सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण शुक्रारा राती सावन मुख्यमंत्री पर्रीकाराची भलायकी खुपूच हाल्ल्या. शेनवारा दीसभर पर्रीकाराच्या फ्लॅटार हालचाली आनी यो वच वाडली. ताळगांवच्या फ्लॅटार बीजेपीच्या फुडाऱ्या सावन दोतोर ते सिनियर आदोगादां मेरेन यो वच चालू आशिल्ली ती अशी. बीजेपीचो संघटन मंत्री सतीश धोंड, आदलो आमदार सिद्धार्थ कुंकळेकार, बीजेपीचो गोंय खजिनदार संजीव देसाय, आदलो एजी एएसजी आत्माराम नाडकर्णी पर्रीकाराच्या फ्लॅटार वचून वासपूस करून आयले. पर्रीकाराचो भाव अवधूत पर्रीकारूय फ्लॅटार पावलो. पर्रीकारा खातीर ऑक्सिजन सिलिंडरूय बदल्ले. पर्रीकाराच्या फ्लॅटावेलो जीएमसीचो स्टाफूय बदल्लो. तीग अपक्ष गोवा फॉरवर्डाचे तीग आमदार फ्लॅटार. रोहन, गोविंद, प्रसाद, विजय, विनोद, जयेश सीएमाचे वासपुसेक. Parrikar ji is very unwell and last from yesterday night he is quite sick. Exactly म्हणजे सीएमाची कंडिशन बरी ना ही आमकांय कळ्ळें. एग्जॅक्टली कशी आसा आनी कितें आसा ही कळूंक ना आत्तां आमकां हेचे कडेन. जेन्ना चीफ मिनिस्टराची म्हणल्यार हेल्थ मातशी म्हणल्यार तशी पळोवपाक गेले जाल्यार डिटेरिएट जाल्ली आहा, तेन्ना पसून आमी म्हणल्यार ताजे बरोबर आहा. He is stable. Yes. उलोवपाक मेळ्ळें तुमकां? उलोवपाक मेळ्ळें. उलोवपाक म्हळ्यार बेजिकली he is on हें आहा. शेनवारा दीसभर पर्रीकाराच्या भलायके विशीं गोंयभर तरेतरेच्यो खबरो पाताळ्यो आनी सीएमओन सोशल मिडियाचेर पर्रीकाराचे हेल्थ पॅरामिटर स्थीर आसा म्हूण नित्या भशेन ट्वीट केलें. Bureau report, Prudent.